झेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. मुचे आवय हाय मुचे कथा, सगळ्या देशाकडे झगडूंक आनी वाद करूंक तुवें म्हाका जल्म दिलाय. हांवें कोणाकच रीण दिवंक ना वा कोणाय कडचें रीण घेवंक ना, तरी सगळीं मुचेर शिराप घालतात. तुजी उतरां म्हाका पावली तेन्ना हांवें ती ग्राशिल्लीं. तुजी उतरां जाली म्हजो संतोश, म्हज्या काळजाचो आनंद. कित्याक सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा, तुज्या नांवान म्हाका आपयतात. हांव अधर्मी मनशां सांगाता बसूंक ना, तांचे बराबर हांवें मजा मारूंक ना. तुज्या हाताचे वजन पोंदा हांव एकलोच बसो नासलो, कित्याक तुवें म्हाका रागान भरल्लोय. मुजेर सदांच कश्ट कित्याक? म्हजो गाय कित्याक इतलो निबर आनी तो बरो जावंक आयकना? तूं म्हाका एका फटयतल्या वाळा परी, सुकोन वेता त्या उदका परी जालाय. सर्वेस्परान म्हाका अशी जाप दिली, तूं फाटीं येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो आनी तूं म्हजे हुजीर उबो रावतलोय. व्यर्थ न्हय, बागार मोलाची उतरां तूं उलयशी जाल्यार तूं म्हजें तोंड कशें जातलोय तेन्ना तीं तुजेशी परतून येतलीं आनी तूं तांचेशी वेसोनाय. हे परचे विरोध हांव तुका पितूळची घट वनत करतलो. तीं तुजे विरोध झुजतीत, पूण तुजेर जैत व्हरची नात. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडूंक हांव तुजे सोवे आसां, उलयता तो सर्वेस्पोर. हांव तुका कोठ्या मनशांच्या हातांतलो निवारतलो, क्रूर मनशांच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. देवा, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. वायट करतेल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार, रक्ताक थानेल्यांच्या हातांतलो म्हाका सोडय. पळय, म्हज्या जिवाक पास मांडून ते बसल्यात. बलिश्ट मनीस म्हजेर आक्रमण करतात, पूण हांवें कसलोच गुन्यांव वा पाताक करूंक ना. श्लोक. देवा, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. म्हजो कसलोच अपराध नासता ते म्हजेर झूज करूंक धांवून येतात. उठ, म्हज्या आदाराक ये आनी पळय. श्लोक. देवा, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. देव आपल्या विश्वासी मोगान म्हज्या आदाराक येतलो, जैतान म्हज्या वैरींचेर दिश्ट घालूंक म्हाका दितलो. तांकां जिवीशी मारी नाका, मारशी तर म्हजी परजा विसरात. तुजे पदवेन तांकां हालय, तांकां शेवटून उडय, सोम्या आमच्या राखण्या. श्लोक. देवा, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. म्हजे घटाये हांव तुज्या मानाक गितां गायतां, कित्याक तूं देवा म्हजें कोठें, तूं मोग करतलो देव तूं. श्लोक. देवा, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. शहराचे साबार सुदेव मार्ता आनी मरियेक मेळून तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकताच मार्ता ताका मेळूंक म्हूण फुडें गेली, पूण मरी घराच रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सोम्या, तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यार जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमंता तो ससनाक मरचो ना. हें तूं सतमंताय? तिणें जाप दिली, वय. सोम्या,
संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंच म्हूण हांव सत म्हणटां. देवाचें उतर हें: वाकणे तुका क्रिस्ता.